बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सुरवातेचीं उतरां. दर एक कुटूंब देवाचें वर्तें देणें. जेजू, मारिया आनी जुझे हें नाजाराचें पवित्र कुटूंब आमकां एक देख. आमकां सगल्यांक जेजून खुर्साच्या पोलांगार तावन आपल्या आवयक आमची आवय करून दिली. ही आवय आमच्या सांगाता दीस रात वावुरता. आमचे असोकतायेक ती आमकां बळ आनी गोटाय मागून घेता. आयज सगल्यांक आमकां काळजीदारपण आमची जबाबदारी पाळूंक आनी देवाचें राज फुडें व्हरूंक ती आमकां उस्कायता. तर हो मारयेचो ताळो आयकून आमी जेजूचे कोरे पाटलावदार जावंक ह्या तेर्सांत आमकां कुरपा आनी बळ मागुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सोर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर्भ सांबावलो, आंकवार मोरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलोल्यांतलो जिवन जालो, सोर्गार चोडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या हाताक बसला, तुयंथान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. देवाचें उतर. नेमलोलो काल बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. नियाल. जेजून देवाचो पूत जावनूय पवित्र स्नान घेतलें. जेजूचें स्नान आमकां सगल्यांक आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करता. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी पवित्र सोबेच्या वांगडी आनी बरे खबरेचे परगटपी जाल्या. ही जबाबदारी आमी सांबाळटले काय? मागणी. पवित्र स्नान घेतलेलो पवित्र आत्मो आमच्या गोराब्यांनी जागोवंक, जेजूक पयलो जागो दिवंक, एकामेकाच्या मोगान, आदारान, सोंसणिकायेन आनी बोगसोण्यान जिवूंक आमचे गोराबे बापाक उबारुया. तशेंच पवित्र स्नानाच्यो जबाबदाऱ्यो सांबाळूंक आमकां कृपा मागुया. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली, सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरून चड गरज आसलेल्या. Hau mai, yo mai, nge amka, tujaच गोपान, nge amka, nge amka, nge amka, tujaच गोपान. दुसरो गोट. काना गांवान लग्ना वसऱ्यान जेजूची आपपुरगुटणी. देवाचें उतर. हाचे उपरांत सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरान आनी ते ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले. नियाळ. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी हें जेजून काना गांवान पयले मिलाग्रींतल्यान उगडापें केलें. देव आपलें राज पोरगोटूंक, आपल्या राज्याचो पोरजोड फांकोवंक आनी ह्या संवसारान बरें करूंक मनशांक विंचता आनी धाडटा. मागणें. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेन आसात. ह्या पिडेस्तांची दोतोरांनी, नर्सींनी आनी हेर सेवकांनी मोगान आनी जबाबदारेन सेवा करूंक मारयेची मोजत तांकां ह्या कोणान बापा लागीं मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकर चड गरज आसलेल्या. पाव माये, यो माये, घे आमकां तुज्याच गोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्याच गोपान. तिसरो गोट, देवाच्या राजाची परगटणी. देवाचें उतर, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरी. नियाळ, देवाचें राज नितीचें, सोताचें आनी शांतीचें. देवाचें राज सगल्या खातीर, कित्याक सगलीं आमी बापाची भुरगीं. स्वताच्या जिविता वरवीं जेजूची वाट आमी धरता. मागणें, आमी सगल्यांनी जेजूच्या स्वताचें राज बांदूंक वावरूंक आमकां बापा लागीं कृपा मागुया. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. Pao mae, yo mae, nge amka, tujaच गोपान, nge amka, nge amka, nge amka, tujaच गोपान. चवथो गूट, जेजूचें रुपांतर. देवाचें उतर, तुमी प्रितुमेचें मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड. नियाळ, जेजूच्या रुपांतरा वेळार सरभोंवतणी उजवाड फांकलो आनी शिसांक देवाची मोहिमा दिसून आयली. संवसाराचें रुपांतर करूंक आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी बऱ्या करण्या उद्देशी संवसाराचो उजवाड जावंक आनी प्रितुमेक रूच दिवंक जेजू आपयता. मागणें, आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत जियेतना जेजूच्या तत्वांचेर तें मानून हाडूंक आनी आपल्या बऱ्या करण्यांतल्यान उजवाडाक गवाय दिवंक बापाचो खेरीत आदार मागतना एसएससीच्यो परिक्षा करतल्या आमच्या भुरग्यांक कृपा मागुया. आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले सोरोस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हजे जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. पाव माये, यो माये, घे आमकां तुज्याच कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्याच कोपान. पांचवो गूट, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. देवाचें उतर, घेयात, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत. नियाळ पोरोम संस्कार जावन आसा देवाचें वळ्यांतलें व्हड देणें आमकां, जेजूचें मांस आनी रगत शेवूंक आमकां भाग मेळटा. जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या कुडीक बळ आनी आत्म्यांक शांती दिता. माग आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगोस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकर चड गरज आसलेल्या. Thou mae, yo mae, घे आमकां तुज्याच कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्याच कोपान. नमान राणी, काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी एवेचीं बालकां तुका उलो मारतांव. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचेर दयाल शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजून भासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचें मागणें. मोगाळा जेजू, बापाचे कुशेक पाळो दिवन तूं ह्या संवसारांत आयलोय आनी दिल्लो वावर शार्ती पावयलोय. आयज आमी तुजो वावर नेट्टान फुडें व्हरूंक मिसाचे भेटेंत तुज्या मासा रोगतान तूं आमकां पोसताय आनी समाजान पाठयताय. तर जंय आमी आसाव थंय आमी तुकाच परगटूंक तूं आमकां तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर आनी उजवाड्याच्या गुटांनी बासायलोली कुरपा मारयेचे विणवणेन आमकां फावो कर. आमेन. देवाचो आदार सदां काल आमचे ताय आसूं अशें जावं. सदांच तो